करानो ओळगो आसा मानू लोक सोला मुका उठात गोय करानो उठात गोय करानो सांका सो गोड गोयकारानी दिवक जाय आदार उठात गोय करानो उठात गोय करानो मुडात गोया साहेबाचो दोलुगा उठात गोय करानो उठात गोय करानो या फुडे गोयचो किदें जाय फुडार गोयचो फुडार नोष्ट जावचेच आदी आमी सगळे गोयकार उठोया आनी आमचें गोंयकारपण गोंय राखून दवरया. देव बरें करूं. कोण कशें सपोर्ट करतलो? थँक्यू. हांव प्रिंस जेकब हांव म्हज्या सगळ्या ट्रुप्साच्या मेंबरांक घेवन हांगासर आयिल्लो आसा. हे वल्ड हॅरिटेज सायट ही आमचे व्हडले गोंया. हांगासर इलिगल बंगलो जो आयला तो मोडपाक फुडें सरात. ह्या जाग्यार कांयच करूंक जायना बिकॉज दीस इज प्रोटेक्टेड सायट. युनेस्को हाज्या अंडर प्रोटेक्ट केल्लें आसा. तर हें इतलें आसतना पासून हो बंगलो कसो येयलो तीच खबर ना. आतां इलिगली जाला. आतां तुमी जाणात इलिगली कितें करून गेलें जाल्यार आमकां एक धाकटी खुमटी पासून बांदूंक मेळना. हें येद्दें व्हडलें घर हांगासर उबें जालें. सो आमची मागणी सरकारा लागीं की ताबडतोब हो मोडून घेवचो आनी आमची गोंयची सायबाची जमीन जी इतली वर्सां सांबाळून दवरल्या ती सांबाळून दवरपाची. आनी आमी धाकटेशें कांतार केल्लें आसा. आमच्या तियात्रांतूय कांतार आसा. ताजी एक झलक आमी हांगासर म्हणटात. हांव आयलां तुमकां सपोर्ट करपाक एज अ तियात्रिस्ट आनी म्हजो ट्रूप ह्या सत्याग्रहाक सपोर्ट करपाक. आयज आसा 165 डेज. म्हाका दिसता इतली दिसांचे सत्याग्रह केन्ना जावंक ना. दीस इज गोइंग टू बी इन अ रिकॉर्ड. सॉरी प्रिंस जेकब बाबा मातशें तुमच्या हेज्या ट्रुपाक कोण इंट्रोड्यूस करचें आमकां. कोण कोण आसा पळय ते? यस बाय. मारिया लुज फेर्नांदीस न्यूरा. इवोला एलिझाबेथ कोतो नुवे. मेलिशा डिसोजा वेलसा. बॉनी आल्विन रिबांदर. हांव प्रिंस जेकब फातोर्दा. आवेस फेरेरा सांस्तेवा जुआ. मायकल ग्रेशियस मजोर्दा. ऑल्विन डिकॉस्टा सांजे दियारियल. हांव फातिमा फातोर्डेचे. आतां कितें आसा आमच्या सगळ्यांक येवंक म्हणजे थोडे कामाक आसात पण एज अ ट्रुपाच्या नांवान आमी येयल्यात. उठात गोंयकारानो उठात गोंयकारानो ओळगो आसा मानू लोक सोल्ला मुखार उठात गोंयकारानो उठात गोंयकारानो सांका सो गोड गोंयकारांनी दिवंक जाय आदार उठात गोंयकारानो उठात गोंयकारानो मुडात गोया साहेबाचो दोलुगा उठात गोंयकारानो उठात गोंयकारानो या फुडे गोंयचो किदें जाय फुडार गोंयचो फुडार नोश्ट जावचेच आदी आमी सगळे गोंयकार उठोया आनी आमचें गोंयकारपण गोंय राखून दवरया. देव बरें करूं.